आणि इतले व्हडल्या प्रमाणात तुम्ही हांगा टॅक्सीवाले जमले, कितें कारण, इश्यू कितें? पळय आमी आज हांगा येवपाचें रिजन एकूच. काल MLA पयर MLA कडेन जे जाल्लेले बॅकलॅश बिटवीन गोवा मायल्स आनी आमच्या भुरग्यांचे, सो ते एक गव्हर्मेंट सर्वंट कोण तरी आहलो थंय, तो बिहाफ ऑफ गोवा मायल्साचे तर्फे उलोवपाक गेलोलो थंय. सो तेच्या मदीं तेणी आमकां कितें पयलीं बॅड वर्ड्स म्हटले सगळे, आनी आमच्या एका भुरग्याक फाटल्यान येवन एका भुरग्यान धवळ शर्ट घातलो पळय, तेणी हात घातलो डायरेक्ट, आनी दुसऱ्या भुरग्यान आमच्या एक भुरग्याक घेवन कॉलरीक धरलो, आनी तेन्ना मातशें क्लॅश जालें, दोगांचे एकामेकाक हें जालें, दुखलप जालें आनी दुसरें कितें कितें जालें. आनी हांगा येवन पळयता जाल्यार फक्त वन सायडेड FIR जाल्लेली आहा आमच्या भुरग्याच्या अगेन्स्ट. आमचे 4 भुरगे आहा पळय, 4-5 भुरगे, तेच्या अगेन्स्ट FIR जाल्लेली आहा. भितरसून एक भुरगो आहलो पळय, तो थंय नाहलोच, तो तेजें नांव सुद्दां थंय येयलें. म्हटल्यार कसली ही गेम, पॉलिटिकल गेम काय कितें काय कळना आमकां. तरी आसतना आमी मागता कितें, आमी जी दिल्लेली तांकां कंप्लेंट मातशी लेट पावली आमची, की ते दीस आमी सगळे भुरगे मातशे बिजी आसले. सो आमची कंप्लेंट जी पावलेली आहा पळय, तांकां CD दिल्लेली आहा आमी, आनी पेन ड्रायव्हय दितले आतां. सो ते कंप्लेंटी प्रमाणे तेंचेरूय FIR करपाची, तेंच्यांनी खंय दादागिरी करप हें जावचें ना. की तेंचो एक प्रत्येक फावटी एक तेंचो मनीस येता, खोत म्हणून कोण तरी, आनी तो येवन आपल्या भुरग्या तर्फे हें करता. आनी दुसरो आनी एक बाई सांग, तूं उलय, कितें जालें एकंदर आतां विशय आतां इतले मेरेन पावल्या की कोणाची कंप्लेंट घातले ते? गोवा मायल्साक आमचेच भुरगे आसतात थंयसर, जे चलयतात थोडे, जे लोकलूच भुरगे आसतात, आमचे पेडणेकर आसा, तेंचे कडेन बॅच आसता. आनी गोवा मायल्साक ॲप बेज चलोवपाक आमचो केन्ना विरोध ना, आमच्या टॅक्सीकार भावांचो. जी गव्हर्मेंटान ॲप सिस्टम केला, ते ॲप बेजीचेर तेंच्यांनी चलोवपाचें. तेंच्यांनी जो हांवें काल उलयला की आमी ताका रेट वाडोवन बीन मागता बीन, आमी तेजे कडेन रेट वाडोवन मागना. तेणी ॲप बेज जी ती चलयता तो तेणी फुकट सुद्दां लोकांक पावयले टॅक्सीकारांनी, आमकां कांय फरक पडना. तेणी लोकांक सर्वीस दिवपाची. पूण ते ॲपाचो जे हें आसा, तेची जी कंडिशन आसता, तेका ॲप बेज एक खंयचे तरी ऑफिसांसून चलता, आनी मागीर त्या ड्रायव्हराक फोन येता आनी कस्टमर ताका कॉल करता आनी ड्रायव्हर ताका पिकअप करता. त्या पद्दतीन तो ॲप चलोवचो, इतलेंच आमचें मागणें आसा. आनी ते काल थंयसर आमी जेन्ना गोवा मायल्साचे अगेन्स्ट उलयता, म्हणजे हेंच आमी प्रत्येक फावटी सांगता की गोवा मायल्साक जो तो कावंटर घातला आनी बाकीच्या टॅक्सीकारांचेर जो अन्याय जाता तो तेंच्यांनी बंद करचो. हे परत ते जाप उचारपाक गोवा मायल्साचे आमदाराक गेल्ले, आनी ते जे येल्ले पळय तांकां कितें तेंचे मायंड वॉश करून तांकां धाडलेले, काय ते MLAचेर अटॅक करपाक गेले हे तेंचो हेतू आसलो काय ते कळना. की ते नेटान विचारताले, हे तुमी आमकां गाडयो काडून दिल्यात आनी कितें कितें ते व्हडल्यान विचारताले. म्हणजे तेंचेर खंय तरी अन्याय जाता, ते जाप आनी ते जे एग्रेसिव्हपणान जो आसलो पळय तो MLA कडेन आसलो तेंचो, अशें थोडक्यान तरी दिसता. पूण त्या वेळाचेर तेंच्यांनी आमचे भुरगे थंयसर पावले, आनी आमीचे जे भुरगे टॅक्सीकार गेल्ले काल थंय MLA कडेन गेल्ले, जो ओपनिंगाचो जो ब्रिजाचो जो प्रोग्राम आसलो तो एक बरे तरेन जावचो, आनी तो कसो जावपाचो आनी कशें करपाचें, आनी एक ती तो जालो हेचेर चर्चा करपाक आमी MLA कडेन गेल्ले. इन शॉर्ट आमकां सांगपाचें एक मेन कितें आहा, आमच्या भुरग्यांचे जशे FIR आनी CR रजिस्टर जाल्या पळय, सेम जे आमी एप्लिकेशन दिलेलें आहा पळय तेचेरय सेम जावपाचें, तेंचेरूय FIR रजिस्टर जावपाची, हीच आमची मेन मागणी आहा. की वन सायडेड खंयच जावंक जायना कितेंच. आता स्थानिक आमदार त्या दिसा तुमकां सांगले की आपण तुमच्या वांगडा आसतलो, स्थानिक आमदाराक तुम्ही कळयल्यार जाता ही स्थानिक गोष्ट? आमदारा कडेन आमी गेल्लेले, पण असं खंय तरी बिजी आहा. पण स्थानिक आमदार आहा तो आमच्या वांगडा सदीत आहा. त्यांनी आमकां पयले पासून सांगलेलें आहा आपूण तुमच्या वांगडा कितें जालें तरी खंय येवपाक रेडी आहा, रस्त्यार जाल्यार रस्त्यार म्हणून. पण तो गोवा मायल्साचो सपोर्टान ना. ते ताका ते दीस कितें सांगपाक गेलेले ते आमकां खबर ना. आमचे जर 5 भुरगे आहा थंय, तेंचे 100 भुरगे येतात थंय, ते येवन स्टार्ट करतात किल्लेसार, आनी FIR आमच्याच भुरग्याचेर जाता जाल्यार हो खंय तरी आमचेर इनजस्टीस आहा. सो जस्टीस जावंक जाय जाल्यार दोनूय सायडीन FIR जावंक जाय. आमी दिल्या पळय, आमी CD दिल्या, आतां परत आमकां पेन ड्रायव्ह हाडून दी सांगला, ते आमी दिता. आमी कितें आहा ते फॉर्मेलिटी करता. FIR रजिस्टर जावंक जाय बोथ सायड, दोनूय सायडीन जावंक जाय. कित्याक तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लेले, खंय तरी आमच्या भुरग्यांनी मातशें एग्रेसीव जाले तेन्ना एकामेकाक दुखली जालीच ती, त्या बद्दल आमी काय म्हणना. पण जालीच स्टार्ट तेंच्यांनी केलेले. स्टार्ट आमच्या भुरग्याचेर हात तेंच्यांनी स्टार्टींग घातला. तेचे व्हिडिओ फुटेज आमी आहा ते दिलेले आहा PI कडेन. सो तेंच्यांनी तेचेर इन्क्वायरी करून तेंचेरूय FIR करपाची जशी आमच्या भुरग्यांचेर जालेले आहा. हे आमचे मेन मागणे आहा. नाजाल्यार हो विशय खंय पावत तो आमकांय खबर ना. लॉ एंड ऑर्डर सदीच आमी क्रिएट करता गोवा मायल्स आनी येता आमच्या भुरग्यांचेर एवरी टायम. आनी आमी 2दा कंप्लेंट दिलेली आहा गोवा मायल्साच्या अगेन्स्ट मोपा पोलीस स्टेशनार. सो हे मागता
मोपल पुलीस स्टेशनार जी दिलेली आहा कंप्लेंट पळय तेचेर जर ती एक्शन जालेली तेन्ना तेंच्या अगेन्स्ट जाल्यार हो कालचो कितें जावपाक नासलो कित्याक आमी 3 म्हयने जाले ऑलरेडी तेंचेर कांयच एक्शन ना आणि तांकां होच चान्स मेळ्ळो की बाबा खंय तरी आपलेर एक्शन जायना म्हणून तेंच्यांनी आमचेर हो कालचो अटॅक केलेलो हो म्हणटा मागीर भुरगे एग्रेसीव जावन खंय तरी तांकां मातशें हें केलें रे पण मेन तेंच्यांनी स्टार्ट केलें इतलेंच आमकां सांगपाचें आहा रजिस्टर जाली जाल्यार दोनूय सायडीन जावंक जाय एके सायडीन जावन जावचें ना वन सायड कांयच करपाचें ना पुलिसांक आमी सांगता जर तुमकां हे बरे भशेन कितें करपाचें आहा तांकां गोवा माणसाचें जाल्यार दोशी सायडीन एफआयआर जावंक जाय आमच्या भुरग्याच्या अगेन्स्ट बेश्टेच एफआयआर जायत आहा फाटल्या एका कोण खंय कितें जालें आनी सगळ्या आमच्याच भुरग्यांचेर येता सिवरेज भुरग्यांचेरूच येता कित्याक आमी सगळ्याक बऱ्याक नासता आनी हे आमकां खंय पांय ओडपाक लागून हे आमचेर एफआयआर हे ते करून दामून धरूंक सोदता हे जावचें ना फुडें आमी खंय तरी भुरगे जागे आहा इतलें सांगता हांव निखिल पेन ड्रायव्हान घालून ते आपण सारखे स्टडी करता म्हणपालो जर ते पॉलिटी जाल्यार तेंचेर एफआयआर जातली काय बरें आयज पॉलिटीचा आरामात कशें आसले पळय तेंच्यानी